Gregorian A31. Solves foro ecclestefan, sasna nomanduca, solves foro ecclestefan, sasna nomanduca, tu vorto, tu porvehira, tu shimoina, sognat fanta, tu vorto, tu porvehira, tu shimoina, sognat fanta, solves fora ecclestefan, sasna nomantuca, solves fora ecclestefan, sasna nomantuca. बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सगळे आसूं. Obrindo atâta migaila sorves pura ecclesteva, tu bo vorto. Sorves por bo vorto, आणि या देवा लागीं कांयच जायना अशें ना. There's nothing that is impossible with God. आणि जेजू आमकां सिद्ध करता. त्याच देवाचेर आमी पातयेवन ही मिसाची भेट भेटोवया. आयच्या मिसांत आमी मागता एस्मेराल्दा फेर्नांडीस हिच्या आत्म्या खातीर देवान तिका सासणेक सूख दिवंक मागुया. तेच बरोबर जो डिसुजा आपलो वाडदीस मनयता ताचेरूय देवाची कृपा आमी मागता. कालच्या दिसा आमची भयण मोठ्या वाडो रावतली कितें ही बरी ना. तिचे भलायकी पासत मागुया. हॉस्पिटलांत ती आसा तिका बरी भलायकी फावो करून मागुया. आनीकूय आमची देसां देवा मुखार हाडुया. अदीक करून कालच्या दिसा जायत्या दुसऱ्या गांवांनी अदीक देशांत अफगानिस्तान देशांत जायते अनरेस्ट एके भाशेन जाला. कितल्या लोकांक त्रास जाल्या तालिबान हाका लागून ह्या लोकां पासतूय आमची मागणी जावं दी आनी आमची खासगी मागणी देवाक आमी उबारुया. आमच्या पातकाची दूख धरून देवाचे बोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सगळ्या देवा तुमकां बाबा म्हणून सगळ्या वचून सांगता मनान चिडून तोंडान विचारून वायटा करून बरें सुरून हांवें जायत प्रार्थना केल्या. हांवचो अपराध हे सौभाग्य सदांच सांकवार मारेक सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजे खातीर आमच्या विनंती करात प्रार्थना मागता. सर्व दिला देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थना. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसून आसलेली व्हडटी देणी तुवें तयार केल्या. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान भेटय आनी हे परी आमची आशे व्हरती तुवें बसयलोली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. फुडाऱ्याच्या पुस्तकां वेलें वाचप. सोरेस्पराचो दूत आयलो आनी ऑफ्रा गांवांत एका सिंदूर रुखा पोंदा बसलो.
हो रूप अभिजात्रांतल्या जोसाचो गिडियोन तांचो पूत आपलो घोव मिडियाकारांक दाखयना जावन तो बाटयेन मोडटालो. तेन्ना सोरेस्पुराचो दूत ताका दिश्टी पडलो. ताणें म्हणलें, सोरेस्पूर तुजे सवे आसा, बोळीस झुजारिया. गिडियोनान जबाब दिलो, म्हजो दोनया म्हाका बोगोस, पूण सोरेस्पूर आमचे सवे आसा जाल्यार आतां हें सगळें आमकां कित्याक घडटा? सोरेस्पुरान इजिप्तांतली आमकां भायर काडूंक नात अशें म्हणून आमचे पुर्वूज व्हड व्हड अजापाची खबर आमकां सांगताले. ती सगळीं अजापां आतां खंय आसात? सोरेस्पुरान आमकां आतां सोडल्यान आनी मिडियनाच्या ताब्यांत केल्यान. हें आयकून सोरेस्पुरान ताजी नदर मारून म्हणलें, आतां तुका मेल्लोल्या बळान वच आनी मिडियनाच्या हातांतलो तूं इस्रायलाक निवाडटलोय. तुका धाडटा तो हांवूच न्हय. गिडियोनान जबाब दिलो, म्हजो दोनया म्हाका बोगोस, पूण म्हज्यान कशी इस्रायलाची सोडवण करूंक जायत? मानासेच्या सगळ्या कुळां मदें म्हजें कूळ भोव उसगोत आनी म्हज्या कुटुंबान हांव निमाणो म्हूण तूं बरें जाणाय. सोरेस्पुरान ताका असो जबाब दिलो, हांव तुजे बरोबर आसतलो आनी मिडिया एकूच मनीस जाले परी तूं तांचो भस्म कोत्तोलय. आनी गिडियोनान ताका सांगलें, हांव तुका मानवला जाल्यार तूंच म्हजे कडेन उलयताय म्हूण म्हाका एक खुणा दी. हांव तुजेशी परतो येता म्हणसर तूं पयस वचूं नाका म्हूण हांव तुजे कडेन मागतां. म्हजें दान हाडून तुजे मुखार दवरतलो. आनी ताणें जबाब दिलो, तूं परतो ये पर्यान हांव रावतां. गिडियोनान वचून एक बोकुडलो तयार केलो आनी एक मापभर पीठ घेवन खोबीन नासलेले उंडे केले. ताणें एक पांटुल्यांत मांस घालें आनी एका आयदनान सोप घालो आनी सगळें सिंदूर रुखा पोंदा हाडून दवरलें. तो लागीं पावता सोरेस्पुराच्या दुतान ताका म्हणलें, हें मांस आनी खोबीन नासलेले उंडे घे आनी खोडपाचेर दवर आनी ताचेर सूप ओत. गिडियोनान तशेंच केलें. सोरेस्पुराच्या दुतान आपल्या हातान बडी आसली ती घेवन त्या मांसाक आनी खोबीन नासलेल्या उंड्याक लायली. त्या कोडपांतलो उजो भायर सरलो आनी ते मांस आनी खोबीन नासलेले उंडे उज्यान लासून उडयली आनी सोरेस्पुराचो दूत तांच्या दोळ्या मुखावयलो नाच जालो. तेन्ना तो सोरेस्पुराचो दूत म्हूण गिडियोनाक गमलें आनी ताणें म्हणलें, सोरेस्पुरा म्हज्या दोनया, हांवें सोरेस्पुराच्या दुताक रूप पळयला. सोरेस्पुरान तुका जबाब दिलो, शांती तुका, भियो नाका, तूं मरचो नाय. गिडियोनान ते सुवातेर सोरेस्पुराक एक वेदी बांदली आनी शांती दातार सोरेस्पूर अशें तिका नांव दवरलें. देवाचें उतोरें. तुमचो जबाब, सोरेस्पूर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. म्हणुया, सोरेस्पूर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सोरेस्पूर सांगता तें चीत दिवन आयकोता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोरचेक, आपल्या भक्तांक, सगळ्या काळजान आपणाशी परतल्यांक शांती. जबाब, सोरेस्पूर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीट आनी शांती एकामेकाक वेगीन घेतात. विस्वासीपण भुंयमींतले उपजतले आनी स्वर्गांतान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, सोरेस्पूर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सोरेस्पूर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुकोल पिकार. न्हीद चलून येतली ताचे मुखार. तांच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब, सोरेस्पूर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. उबी रावया. सोरेस्पुराक चोय चोय. केदें व्हडें उदारपण आमच्या सोम्या जेजूचें. आमी ग्रेस्त जावचे खातीर
आपुणूच जालो दुर्बळ सरेस्पुराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, गिरेस्त मनशाक सर्गेच्या राज्यांत भितर सरूंक कठीण जातलें. पळय, आनीक एक सांगतां, गिरेस्त मनशाक सर्गेच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान वचूंक अदीक सोंपें. हें आयकून शीस तोटाकलें. ताणें म्हळें, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळत? जेजून तांचेर नदर मारून म्हळें, मनशा कडेन हें जायना, पूण देवा लागीं सगळें जाता. तेन्ना पेद्रू उलयलो. ताणें ताका म्हळें, पळय, आमी सगळें सांडलां आनी तुजो पाटलाव केला. तर आमकां कितें मेळटलें? जेजून ताका सांगलें, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, नव्या संवसारांत मनशाचो पूत आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो तेन्ना म्हजो पाटलाव केला त्या तुमी 12 सिंहासनाचेर बसतल्यात आनी इस्रायलाच्या 12 कुळांचेर अधिकार चलयतल्यात. आनी जाणें म्हज्या नांवा खातीर घरदार, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां वो शेतां माटां सांडल्यांत तो एकाक 100 घेतलो आनी सासणाचें जिवीत ताचें दायज जातलें. 12 जाणां पयलीं आसात तीं निमाणीं जातलीं आनी निमाणीं तीं पयलीं जातलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. गिरेस्त सर्गेच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान वचूंक अदीक सोंपें. बाबा भयणीनो, जुदेव लोक त्या काळार ऊंट एक व्हडलें जनवार अशें तांच्या मनांत आसलें. व्हडलें जनवार. आनी जेरुजलेम शाराक जायते दारवोटे आसले भितर सरूंक. कांय दारवोटे ल्हान आनी ह्या दारवोट्यांतल्यान त्या उंटाक पर्यंत घेवन येताना भितर जाल्यार ह्या उंटाक बसूंक पडटालें आनी पांयांनी चोरुनिके भशेन बसून हें ऊंट भितर सरूं येतालें. आगोडाय लागताली ह्या दारवोट्यांतल्यान भितर सरूंक. आनी जेजू तांकां उदाहरण दिवन म्हणटा, हो दारवोटो तरी कांयच न्हय, सुयेचे बिड्डे. आमी जाणा सूत घालता कितले बारीक. ह्या उंटाक तातूंतल्यान पर्यंत पासार जावंक सोंपें जातलें, पूण गिरेस्त मनशाक आगोड जातलें. म्हणलेले भाशेन इट इज शियर इम्पॉसिबल फॉर अ कॅमल टू पास थ्रू दी आय ऑफ अ नीडल. जावचीच ना, कठीणूच न्हय, जावचीच ना उंटाच्यान हे सुयेच्या बिड्ड्यांतल्यान पास जावंक. बाबडीनो, जेजू गिरेस्तकायेचेर वा गिरेस्त मनशाचेर आड न्हय. कांय फावटी आमची गिरेस्तकाय आसा ती आमचो गांव वारोवन आमी एकठांय केल्या, कश्ट त्रास करून सांबाळल्या, मोडूंक जाता तेन्ना पर्यंत त्याग सॅक्रिफायस केला आनी हे भाशेन ही गिरेस्तकाय घडयली जायत आमची. जेजू हाचेर आड ना. पूण जेजू जो मनीस आपले गिरेस्तकायेचेरूच पातयेता, डिपेंडन्सी आमी म्हणटा, गिरेस्तकायेचेरूच पातयेता ह्या मनशाचेर आड. कांय लोक आसता आपले गिरेस्तकायेचेर पातयेता, आपल्या मागीर दुडू हा सगळें जातलें अशें समजता. कांय मनीस आसा जे आपले पदवेचेर पातयेता, आपणाक पदवी आसा, आपणाक जायते जाणांचे व्हड व्हड मनशांचे इन्फ्लुयन्स आसा. कांय फावटी कांय मनीस आपल्या पोजिशनाचेर पातयेता, हांव अमको मिनिस्टर, हांव अमको म्हजें पोजिशन आसा, म्हजे लागीं सगळें घडटा.
कांय मनीस आपल्या गिन्यानाचेरूच पाती येता, आपल्या गिन्यानान आपलें सगळें करूंक जाता. असल्या मनशाचेर जेजू आयज उलयता. तुजें डिपेंडन्सी बाबडो आमच्या देवाचेर आसूं, कित्याक ह्यो सगल्यो वस्तू म्हजी पदवी, म्हजी गिरेस्तकाय, म्हज्यान स्वर्गीचें राज विकतें घेवंक जायना. हाका लागून म्हजें पात येवप डिपेंडन्सी म्हणटा ती फकत देवाचेर, आनी हें दर एका मनशान आसूंक जाय. हाका लागून गिरेस्त मनशाचेर वा ताचे गिरेस्तकायेचेर जेजू आडना, पूण ताची डिपेंडन्सी, ताचें पात येवप कोणाचेर, हें जेजू आयज आमकां मागता. आमी जाणा ल्हान भुरगें कंप्लिटली डिपेंडंट ऑन देर मदर, आवयचेर वा बापायचेर ते डिपेंड जाल्लें आसा. कितेंय करूं ताचे लागीं सगळें जायना. असली ल्हान भुरग्याची गोत आमची जावंक गरज. आमची डिपेंडन्सी सगळें वो आमचें पात येवप देवाचेर. आनी तोच जेजू म्हणटा देवा लागीं घडोना तें कांयच ना. मनशा लागीं जायत्यो वस्तू आमच्या मना प्रमाणें घडोवंक शकच ना अशें जावं येता, पूण देवा लागीं घडना असलें कांयच ना. खबरी न्हू, एक कोणें हांव वाचतालो, एक दीस एका बिल्डिंगान, एका फ्लॅटान उजो जाता, सिलिंडर एके भशेन फुट्टा, आनी एकलो भुरगो त्या वेळार भायर सरूंक आनी ताका मेळना, जनेलांतल्यान जाता जाल्यार उडी मारता. आनी उडी मारता त्याच वेळार सकला पडच्या वेळार एक ट्रक पासार जाता, आनी हो ट्रक कापसाच्या साकांनी भरलेलो तो ताचेर पडटा आनी तो वाचवता. चिंतूंक जायना मनान त्याच वेळार पिक्चरांतले कशें दाखयता ते भशेन, पूण त्याच वेळार देव ताका सांबाळटा. कित्याक असली डिपेंडन्सी आमची बाबडे देवाचेर आमी दवरुया. हाचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता तेन्ना जायते फावट आमचें मन वता, हें फकत गिरेस्तांक लागता, कित्याक हे गिरेस्ताचे लागीं पयशे आसा, हें गिरेस्तांक लागना. पूण अदीक करून जांचें मन कोणाचेर दवरलेलें आसा, जो कोणाचेर पातयेता तांकां हें अदीक लागता. आमकांच आमी प्रश्न करुया, आमी कोणाचेर पातयेता? आमचो विश्वास देवाचेर अदीक वाडोवंक देवा लागीं मागया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणार आमी तुका दिन वाचता, आनी तुज्या उदारपणांत बी आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणार आमी तुका दिन वाचता, तुज्या उदारपणांत तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पदिदा देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात. प्रार्थया. प्रितीचे बापा, आमचें बलिदान मानून घे, तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच बगूंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्कोर तुमची सोवी आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदिदार सासणाचे देवा, सर्व कडेन सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता,
जिव्या बावळटान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा तीर बरवशान ताचे मोहिमेवून येण्याक वतरेकता देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र देवाचो सर्वेश्वर स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या बरोबर उत्सवी तुका सय सय सर्वेस्वराची नांवे येता ताका सय उत्सवी तुका सय सय. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुचवेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पसत समर्पणची. तेच कडेन जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आपलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भक्षणें मेळच्यार तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करार. दुसरो उद्गार दिवन बाबडताचो गट परगटुया. सुमिया जेसू आमी येवन वता आनी एका सिद्वेन येता तितलेय पावटी वय बाबा येसू आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती कडेन उगडास करता. नवजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपें तुमी चेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे यादकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. नवजीवनपणाचो बरोवचो धरून मेल्यात ते आमच्या बावडीची कापलत कर. आमी कितें भशेन उगडास करता एस्मेराल्दा फेर्नांडीस तिच्या आत्म्याची कापलत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोर सोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. हेच वाडदीस समारंभांतल्या जोरी सुजा हाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कितें रे ही आमचे भयणीक तुजी भलायकी फावो कर. अकबर मरी देवाची माई सांगाती बागेन दोन तानसर काडून मानवल्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावर. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. देवाचेर आमी पात येवन जेजून शिकयलेले मागणे बरोबर न्हय. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज म्हाका येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या पळोवता तशी आमची पातकां वरोस आनी आमकां काळजीन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुरींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यार आमी बरोबाशेन वतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय सर्व आघातांतली वाटाय. सगळ्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणा. सगळ्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवं.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी. प्रार्थूया. कोण बळे बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं. हें आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बाबलीनो, आमी आतां परत सायबीण मागचे पेरपेर सायबीणचें नवें सुरू केलां. म्हणटच बुधवाराचे 15 मिनटां आदीं दिसा आदीं आमीचें नवें आसताच.
तुमकां उगडास करता. फाल्यां बुधवार हें नोवेल आसतलें. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. सोर पुतगा देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. हें करुया अंक E14. Dziwia dewa